काल जेन्ना हांवूय नाशिल्लो आनी हांव जेन्ना येतकूर म्हाका ती बातमी कळ्ळी आनी आमकां तो शॉक दिसलो. पण पार्टीन जे डिसिजन जाल्लें आसा तो अजून डिसिजन म्हणजे आमचे जेन्ना त्या नंतर म्हाका कळ्ळें की मुख्यमंत्री हांगा ना, ते आरोग्य तपासणी हाजेर भायर आसा. तो मुख्यमंत्री येतकूर आमचे जे कार्यकर्त्यांची मागणी आसा सगळ्यांची ते आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतले आनी मागीर मागीर आमी कितें तें फायनल आमी पार्टीचे कार्यकर्ते आयज आमी येदे व्हडले जाले हे भारतीय जनता पार्टी म्हणून आनी भारतीय जनता पार्टीचे आमी जबाबदार पदाधिकारी आसा. पक्षान वेगळी वेगळी आमकां पदां दिल्या. आयज आमी ह्या येद्या व्हडा सगळ्या पार्टीच्या खातीर पावल्या. म्हाका दिसता म्हाजेर अन्याय जाला. अन्याय जाला जाल्यार थंय योग्य जाग्यार म्हाका ती मांडपाक जाय आनी मांडून जातकूर तांचे म्हणणें आयकून जातकूर जर आमकां दिसलें की फुडें आमचेर अन्याय जावचो ना जाल्यार आमी आमचे कार्यकर्त्यांक विचारतले. कित्याक आयज काल जेन्ना म्हाकाय खबर नाशिल्लें इतले मोठ्या संख्येन आमचे कोण सपोर्टर आयिल्ले, हे कित्याक आयले की तेंचो ते हर्ट जाले की तांकांय दिसतालें की ही विधानसभेची इलेक्शनाची तिकीट म्हाका मेळटली. म्हाका मेळप म्हणजे तांकां मेळप. कित्याक आमी सगळ्यांनी मेळून फोंड्यान एक बरें काम केल्लें.